Deuteronomy chapter 4 verse 39. देखून तुम्ही आज उडास दवरा आणि तुमच्या काळजांत कसेया. सरीसपोर जावन आसा देव, जसो वयर सरगार तसो सकला पृथ्वेर आणि ताचे भायर हेर कोणूच देव ना. Deuteronomy chapter 4 verse 40. आज हांव तुमकां दिता ते कायदे आनी उपादेश पाळा आणि तुमकां आणि तुमच्या संततीक बरेपण लागतले आणि सरीसपोर तुमचो देव तुमकां शाश्वत दिता त्या देशांत तुम्ही लांब कुजी येतल्यात. Jeremiah chapter 33 verse 3. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो, तुका कळीत ना ते वर्ते गूट हांव तुका सांगतलो. John chapter 14 verse 14. तुम्ही कितेंय म्हजे नवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. First Thessalonians chapter 4 verse 3. तुम्ही बगेवनपणांची येसे म्हूण देवाची खुशी आनी इस्कळपण तुम्ही पयस करी जाय. First Thessalonians chapter 4 verse 7. देवान आमकां अनिस्कळपणान जियोंक आपोवनात, बगार बगेवनपणी जियोंक आपयल्यात. John chapter 16 verse 13. सता सोपयतलो आयलेल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताकोन पावयतलो. तो आपल्यास्तकी कांयच उलोवचो ना, आपणे आयकल्लेंच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुड्यो घडच्यो आसात त्यो संगती तो तुमकां कळयतलो. Psalm chapter 130. गुंडा येतान सरेस्परा हांव तुका उलो मारतां, सोम्या आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिव. आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शीत जाल्यार सोम्या कोण वाचून उरात, पूण तुजे लागीं आसा बुकसाणें, ह्या पासून लोक तुजी भक्ती करता. सरेस्पराचेर हांव विश्वास दवरतां, म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. पांत्याक आशेवन रावतल्या पहारेकारा प्रासड आत्मो म्हजो सरेस्पराक आशेता. पांतयेक आशेवन रावतल्या पहारेकारा प्रासड इस्रायल सरेस्पराचेर विश्वास दवरूं. कित्याक सरेस्परा कडेन आसा काकुळट आनी ताचे लागीं आसा तारणाची भरती. इस्रायलाक तो सोडयतलो सगळ्या ताच्या पथकांतलो. Psalm chapter 50 verse 15. आकाताच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय. Psalm chapter 51 verse 1 to 3. काकुळट म्हजी कर देवा, तुज्या तिरमोगान तुज्या व्हड दयाळेन अपराध म्हजे पुसून काड. म्हज्या गुन्यांवांतलो म्हाका पुर्ती धुवन काड, म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर. म्हजे गुन्यांव हांव वळखून घेतां, म्हजे पाताक आसा सदांच म्हजे मुखार. Luke chapter 6 verse 38. हेरांक दिया आनी तुमकां दितले, परत्या माप्यान दामून हालोवन आनी बरोवन उमताशें मेजून तुमच्या लेसान घालतले. ज्या मापान तुम्ही मेजून दितात त्याच मापान तुमकां पाटी मेजून दितले. Psalm chapter 51 verse 11. तुजो मुखलो काडून म्हाका भायर घाली नाका, तुजो पवित्र आत्मो म्हजे कडचो काडी नाका. First Corinthians chapter 3 verse 16. तुम्ही देवाचे मंदिर आणि देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार कर नसा म्हूण तुम्ही नेणा.